मुरगांव बंदरार बेकायदेशीर देमायज कोळसो हाताळणी, प्रदूशण वाडला, जिंदाल ग्रीन सेस भरिना, विरोधकांचो फार. मुख्यमंत्री म्हणटा कलेक्शन जाला, विरोधक सभापती मुखार. गोंयच्या दर्यादेगांनी रेवेची धूप, ग्लोबल वॉर्मिंगान दर्याच्या उदकाची पातळी वाडल्या. विधानसभेन लक्षवेधी, सरकारान प्रकल्पां खातीर दर्यादेग केली काबार, युरी विजयाचो आरोप. ओनू 2000 मायज एक्सिडंट, 200 मायज गेले, सेफ्टी ना, खणिल्ले रस्ते तश्शे. मुख्यमंत्री म्हणटा रस्तो खणूंक पीडब्ल्यूडीची परवानगी सक्ती, कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार. हातान थांब रोपतल्यांक अमृतकाल सबसिडी दिवपाचो विचार, मुख्यमंत्री म्हणटा आरडीएच्या कामगारांक मनरेगाचेर देंवयता शेतान, आमदार मागतात मानकुरादाची कलमां. आठवी णववी धावेच्या विद्यार्थ्यांक स्कुलांनी शेतकी विशय, हायर सेकंडरीनी कॉलेजीतूय बरो रिस्पॉन्स, मुख्यमंत्री म्हणटा सांखळे एग्री क्लिनीक कोर्स. मायनिंग सुरू जाता मात थळाव्यांक फायदो ना, थळाव्या ट्रक जेसीबी वाल्यांक परत ऑन बोर्ड घेवचे कार्लुसाचो थाराव, मुख्यमंत्री लीज घेतना थळाव्यांक कामाक घेवपाची सक्ती. आनी पंढरपूर वारी करतल्यांक आर्थीक आदार करचो, गोंय पंढरपुरा मदीं 2 सुवातांनी रावपाची वेवस्था जाय, मुख्यमंत्री म्हणटा बजट करता, पंढरपूर वारकरी भवन खासगी थाराव पास.